मॅडम तुम्ही हांगासर सुभाष फळदेसायांचो 60वा बर्थडे आणि तुम्ही हांगासर येवन विश केल्या तुमकां कितें सांगचे दिसता? माझे नाव कुलसुम खान, हांव महिला मोर्चा मेंबर आहा. आतां आमी केन्ना बीन सरा फुडें वयता पळय ते सर केन्ना रिलीजन काय पळयना. सर पयलीं आमकां हेल्प करपाक पयलीं येता आनी सर कितें सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बीन आहा पळय तो सगळ्यांक एक सारको आहा. कोण बीन हँडिकॅप आसूं ओल्ड एज आसूं आनी कोण बीन रिलीजनचो खंयचो बीन आसूं तो पयलीं ही फुडें येवन सगळ्यांक हेल्प करता. आनी त्याच खातीर तेजो पर्पल फेस जाल्लो पळय तेजे बीन आमचे PM सरान तेजी खूब प्रेज केल्ले तांकां. मन की बात तेतून बीन तांकां प्रेज केल्ले. मागीर एसेंब्लीन सुद्दां तेंची खूब प्रेज केल्ले गेल्ले तांकां. हांव तांकां आतां ह्या दिसा 20 ऑगस्ट ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी CM सरा कडेन हे रिक्वेस्ट करता की तांकांच परत एकदां टिकीट दिवची आनी तांकांच आमकां एक आमदार परत तोच आमदार जावन येवची हीच हांव प्रार्थना करता CM सरा कडेन. थँक्यू आनी हॅपी सर. सगळं सांगले हा सरा बद्दल हांव तेंच मागता सराक आमगे आरोग्य बरें दिवं देवान आनी अशीच आमची काम करपाक काम खुबशीं केल्ली आसा आमच्या सांग्यार आनी चालू बी आसा अशीच सरा मागत काम चालू बरी करूं. मॅडम तुमचें नांव सांगचें? माझं नाव संगीता जोडो हा. हांव नित्राळी पंचायतींतलें मेंबर महिला मोर्चाची मेंबर हांव सराक विश करपाक खूब अभिशेक करता की सर हेजे मुखार खूब आमची कामां करता आनी हेजे मुखार बी काम करतलो हें आमकांय बी खबर आसा सराची. ताका लागून हॅपी बर्थडे सर. म्हजें नांव श्रद्धा विनोद देवीदास. हांव कावरे पिल्ला पंचायतीचें आनी महिला मोर्चाचें मेंबर आसा. हांव सराक हॅपी बर्थडे म्हणटा.